आणि सगळ्या राखणदारांक नमन करून आम्ही आयज सगळे पायेकार तशेंच चिंबलचेय लोक येयल्ले आसा, करमयचे येयल्ले आसा आणि सानंद्रे मतदारसंघाचे खुबशे एकजूट जाल्ले आसा. आणि तो कारण म्हटल्यार एकूच आसा की आयज आमचे दोंगरांचेर हल्लो जाल्लो आसा. आमच्या दोंगरांचेर जो लँड यूज चेंज अंतर्गत 39A जो सेक्शन हाडला तितून TCP एक्टान हांगातले सगळे दोंगर जे आसा तेंचेर पेंट मारून व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन हाडपाचो प्रयत्न जो आसा हो सरकार रचता. आणि हेजो विरोध आमी एव्हरी टायम केल्लो आसा. आमची लेटरां दिवन आमी कंप्लेन घालून जावं लोकांक परत परत लोकांकूय अवेरनेस केल्लें आसा आनी लोकांकूय सांगलेलें आसा की अशें जावपाचें आसा म्हणून. आणि आमी आयज पळयता की ऑलरेडी ऑपोजीट सायडीचो दोंगरार JCB चालू जाल्ली आसा. एक 5000 स्क्वेअर मिटर जमीन अप्रुव्हल ऑलरेडी जाल्ली आसा आणि बाकीचे ऑलमोस्ट 84,000 स्क्वेअर मिटर परमिशनाक गेल्ली आसा 39A अंडर. हेजो कोर्टानूय हेजी फायट चालू आसा. पण गांवकार भायर सरप हे खूप गरजेचें आसा. आयज अशें दिसून येयल्लें आसा सरकाराक की आमी कितेंय करतले आनी तें चलतलें आनी तें पोसतले. आनी तुमी पळयता आसतले गांवांनी अशेच प्रोजेक्ट आनी अशेच जे 39A अंडर जावं कसलेय मेगा प्रोजेक्ट जे आसा हे हाडीत चल्लेले आसा. हांगा एक टायमार ह्या पांया गांवांत उदकाची प्रचंड प्रमाणात प्रॉब्लेम आसलो. उदक सारखें नासलें. पयऱ्यान उदक येताले, लोकांक बाबड्यांक तांनवचें पडटाले. पयऱ्यान पासून उदक येयल्यार अर्दर बीन उदक येताले. ही परिस्थिती आसली. आयज मातशें करून ती आमी इम्प्रुवायज केल्लें आसा. पण हे फाल्यां अशें कन्स्ट्रक्शनां येयली नाल्यार फुडल्या पिळगेक हें उदक उरपाचें ना. आमी तांनोवन मरचें पडटले. ही परिस्थिती आमची ह्या गांवांनी जातली. आनी ह्याच गांवांत न्हू अख्ख्या गोंयभरान हीच परिस्थिती आसा. आनी तेकाच लागून आयज तुमी सगळे हांगा उपस्थित आसा. हांव ह्या सानंद्रे मतदारसंघाचो आमदार म्हणून कंटिन्युअसलो पाठिंबो ह्या आमच्या गांवकारांक आनी खंयूय गांवांत असो विशय घडटा तांकां कंटिन्युअस पाठिंबो दितलो. तुमकां आनी चड आनी वेळ घेयना कारण आमकां आतां ती आमची जी मशाल यात्रा आसा ती आमी सुरवात करतले. एक तुमकां एकूच विनवणी आसा की हे जे मुवमेंट आसा हो मुवमेंट आमी सगळे एकजूटपणान एकटे रावन झुजया. हांगा खूब जाण खूब कितें कितें आपणाचे तकलेन येता ते चालू करूंक सोदतले. हो मुवमेंटूय ब्रेक करपाक सोदतले. पण आमी समज गोंयकार एकटे रावले नाल्यार कोणूच काय करपाक शकना. आणि गांवकारांक हांवें पयलूच सांगलेलें आसा की गांवकारांनी आमी एकटे रावपाची गरज आसा, एकजूट रावपाची गरज आसा. खंयचोच भेदभाव सोडून हे एकजूटपणान समज हो लढो दिलो आणि हो हांगातल्यान पांया गांवांतल्यान 39A जो लढो सुरवात जाल्लो आसा हो गांवांनी वयतलो. कित्याक आयज कितलेशे गांवांत 59 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलमोस्ट लँड यूज चेंजाक ऑलरेडी गेल्ली आसा आणि 13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ऑलरेडी अप्रूव्ह जाल्ली आसा. तुम्ही चिंतपाक शकता 13 लाख स्क्वेअर मिटर. आयज कोण चडशे जाण उलयना हेजेर. आणि 59 लाख स्क्वेअर मिटरान ह्योय आमच्योय जमनी आसा. सो हेजो जो उज्याची जी कीट आसा आयज ही कीट ह्या मशालीच्यान सुरवात जातली आणि ही कीट जी आसा ही गांवांनी पावतली. आणि हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन हे जो सरकार बीजेपीचो आसा आणि त्यांची यंत्रणा जावं तो विश्वजीत राणे आसूं जो TCP मिनिस्टर आसा तो म्हणटा पयर ताणें एक स्टेटमेंट दिलो की 70चे आमी आपूण एक झाड पासून कातरूंक दिना. तो मिनिस्टर फक्त 70चो आसा हे म्हाका प्रश्न पडटा. कित्याक आयज तुका एक टायमार तुका रडचो पडलो 70 जेन्ना मेळावली IIT प्रोजेक्ट येयल्लो तेन्ना तूं रडलो आनी माफी मागली. आणि हीच परिस्थिती तुजी हांगाय येवपाची आसा. कित्याक तुवें आयज गोंयकारांक आनी आमच्या गांवकारांक तुवें निग्लेक्ट केल्लो आसा. ही परिस्थिती तुजेर हाडल्या शिवाय आमी सुशेगाद बसपाचे ना. हे आमी सगळ्यांनी जबाबदारी घेवया. हांव तुमकां कितें दिसता की हेका अशी तेका जाग्यार हाडपाक जाय नाका. ह्या विश्वजीत राण्याक आयज मस्ती मारलेली आसा तो तेका मातूय पडलेले आसा. आनी हो आमचो सेम आसा आमचे एनवायरमेंट आसा. हे एनवायरमेंट डॅमेज करून हांगा आमी पळयता की कितलेशे आमचे शेतकार आसा थंय वयर आमचे सातशिराचे भेणे जे आसा ते हांगाच मेळटा. ह्या पांया गांवचो सामको फामाद भेणो. आणि थंय समज ते सगळे कन्स्ट्रक्शन केले जाल्यार हो भेणो आनी उरपाचो ना. आणि हांगा खूब जाण म्हणटा GI टॅग गावता आनी कितें गावता. मात ते GI टॅग गावन फायदो कितें जेन्ना आमचो जे दायज आसा हे दायजूच उरची ना. आणि अशे कितलेशे दायज जे आसा हे दायज सगळे सोंपतले. हांव चड आनी वेळ घेयना. खरेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की